आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाल भुरगीं. माये मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. घरा सावन तुमी सदांच मिसान वांटो घेतात आनी भक्तीपणी जेजूच्या जिवितान तुमी एकवटून तुमचें जिवीत सादतात. तो तुमचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी ह्या मिसांतल्यान तुमची खाजगी इंतेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसनांत आमी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, हे गोठायन देवाचे आमी सगळें कोत्ता, पूण खूब पाटी आमी चिंतिना की तो आमचे बरोबर आसा म्हणून. आमी समजता की आमीच आसा म्हणून. हें एक पातक जाता. आयज आमकां जेजू म्हणटलो, पवित्र आत्मो आमकां पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं पवित्र आत्मो सगळें दाखयतलो आनी आमकां कशे भाशेन तातूंतली भायर सरोंक जाय तेंय बी कळयतलो. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक जातालें तेन्ना आमी करूंक ना, कुसकेपणांत रावल्या. वो दुसऱ्यांनी आमकां बरें केलेलें आसा पूण आमी तांकां बरें करूंक ना. आमी हे भाशेन एकामेकाक जेजूच्या मोगान दवरूंक ना आनी हो अणभव नासतना आमी जियेल्या. तर हें आमकां खाता मागीर. हें सगळें पातक भायर काडच्याक आतां आमी गायन करून आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. Kakutko, Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. सर पदतात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची व्हडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नोयेन आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची खुशालकाय दिसान दीस वाडोय आनी एक दीस सगळींचो उतरां व्हरतो संतोश आमकां खरीपणी मेळटलो म्हूण भरवासूत बाळगून तुज्या पुनर्जवणपणाच्या दिसाक अत्रेकून रावंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी फिलिप्पी शारांतली उरपोंच पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगवस्त्रां पिंजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणकुणींत घाले आनी तांची बरे भशेन राखण करात म्हूण बोणकुणीच्या राखणदाराक फर्मायले. हुकुमा प्रमाणे तांणी तांकां भितरले कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोरांड्यांनी घालून गोट केले. सुमार मध्यानीर पावलो आनी सिलास मागणी करताले आनी गायन करून देवाक वाखाणटाले तें दुसरे कैद्यांनी आयकलें. ओवचितूच एक व्हड दोणकाम जाली आनी बोनकोण
बुन्यांत जोयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांकली पडल्यो. जागो जावन बोणकुणीच्या रखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जालीं देखलीं आनी खंय ती पळून गेली म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूंक नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो थाकदीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूचे आनी सिलासाचे पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून तांणी म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर बाबार दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलोले सगल्यांक सोम्याचें उतर तांणी परगटलें. रातचे त्याच वेळार तांकां व्हरोन ताणें तांचे चोवणां धुवलीं आनी थंयचे थंय ताणें आनी सगल्या ताचे कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरोन जेवण वाडलें आनी देवाचेर बाबार दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगळे ताचे कुटुंबान खुशाली केली. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निबारताय सर्वेस्परा. आमी म्हणया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निबारताय सर्वेस्परा. म्हजे तोंडांतल्यान प्रार्थन आयकून घेतलाय म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हजे काळजान हांव तुका दीन वाचतां. तुजें दुता मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निबारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगटा परस वर्तें. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलां आनी म्हजें काळीज गोठ केलोय. म्हाका धीरान बोल्लोय. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तुवें निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निबारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाल्टां तोंकता. तुजे हातांनी म्हाका रोचलाय आनी हातां म्हाका सांडूंक नाका. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निबारताय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण स्वत शिकयतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी वेतां. तरी तुमी खंय वेताय गाय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां खोंतीन भरल्यांत. तरी आसतना हांव तुमकां सोत सांगतां, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें
हांवें वचूना जायन जाल्यार शारिती तुमचे सोरशीं येवचो ना, पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरशीं धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुणेवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाराचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जेन्ना एकामेकाचो मोग करता आनी घरचो तर ताका भायर वेचो पडटा जाल्यार आमकां दूख लागता. कितली दूखशी आमकां लागता. आनी केन्ना कितें जाता, उलोवंक पुरान जायना, एकदम उगीच आसता, खोंती बरीत आसता. तशे भाशेन शिश्यां मदें घडलें. जेजू तांकां म्हणटा, आतां हांव वेतां. ते इतले खोंतीन बसतात की तांकां उलोवंकूच जायना. मनांतल्या मनांत काळजांत तांची चिंतनां घोळटालीं. तो आमचे बरोबर रावतलो आनी तो आमकां इज्रायलाचो राजा जावन सगळ्या इज्रायला वयर काडटलो, असली चिंतनां भावना तांचे मदें आसलेली. आतां तो म्हणटा, हें करिनासतना हांव चल्लों. हाका लागून ते खोंती बरीत जाले आसतले. आतां कितें जातलें आमचें, हे भाशेन आपल्या विशीं ते चिंताले. पूण जेजू तांकां घोटाय दिता. हांव तर वचत जाल्यार तुमकां हांव पवित्र आत्मो शारोती धाडटलो. ताचे घोटायेन तुमच्यान सगळें करूंक जातलें. आतां हांव म्हणना तूं भायल्यान आसा न्हय, तो तुमचे भितरल्यान जियेतलो आनी भितरल्यान सावन तुमकां घोटाय दितलो. पातका विशीं जेन्ना आमची चिंतनां भावना येतात ती आमकां हिंसोत्तान उपजावतात, तें तो कळयतलो. कित्याक हो जावन आसा जेजून सांगल्या प्रमाणे स्वताचो आत्मो. ह्या चिंतनांनी स्वत कितें तें तो आमकां शिकयतलो. आनी जेन्ना तो आमकां शिकयता तेन्ना आमी शांतीन भरतल्या, आमी गोठायेन जियेतल्या आनी खंयच्याय प्रसंगाक फुडो करूंक आमी भियेवचे ना. निती विशीं तो बापाशी वता आनी पाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो लोक कितें पळय तें समजना. देवाचो अणभव जेजून आमकां हे भाशेन दिलेलो आसा. तो तांकां समजना. कित्याक लागून भितरल्यान ती आपलेपणान जियेतात. हें आपलेपण आमी देवाचेर दवरलें की ना, मागीर देव आमकां ताचे पवित्र आत्म्या वरवीं जाणवायेन बोधता. नाजाल्यार आमचीच जाणवाय आमी घेवन आसा. हे जाणवायेन आमकां सगळें कांय समजना. थोडें समजता पूण पूर्ण समजणी मेळच्याक आमी जेजू सवें रावंक जाय. ह्या दिसांनी ताणें आमकां सांगलां, हांव बापाशी, तुमी म्हजेशी आनी हांव तुमचेशी. हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी एक आहा, देवान आमकां आपल्या सारकीं रचलेलीं आसा न्हय. सगळें ताणें बरेंपण आमकां दिलेलें आसा, पूण आमकां ताणें एक गूण दिलेलो आसा. तो कसलो गूण? स्वतंत्रपण. आमचे वस्तुंकी आमच्यान निर्णय घेवंक जाता, आमच्यान निवडूंक जाता. देवा बरोबर रावच्याक वो आमचे बरोबर रावच्याक, आपलेपणांत वो देवपणांत. आनी हांगसर कितें जाता, जेन्ना आमी आपलेपणांत जियोंक लागता तेन्ना आमकां ह्या संवसारांतलो जो अधिकारी आसा, म्हणजे देंवचार आसा, तो आमकां आपल्या वाटेन व्हरोंक लागता. पयलें तें आमकां समजना, पूण मागीर तें आमकां समजोंक लागता. हें कशें समजतलें? जेन्ना आमची चिंतना भावना आमकां भितरल्यान उचंबळीत करूंक लागता, आमचे संबंद म्हूण हितून खटाखुटू जाता,
तेन्ना आमी रोखडेंच पळोवंक जाय हें सोदता आनी हें चिंतना ही भावना उपजवता पळय ती, आनी ती तो देवासून येना जाल्यार आमकां वयर खाली जावंक लागतलें. पूण देवासून येता जाल्यार आमी शांतीन गोठायेन बसतले हांव. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पळय ते भाशेन आमी दिरान आनी आदारान फुडें वेतले हांव. पावलूक आनी सिलासाक फिलिपेंत ताणें आतां तियातीराची ती बायल आसली लिदिया ती म्हणूंक लागली तुमी आमगेर यात. पूण त्याच गांवांत हे दुसरे पळय आसलेले ते म्हणूंक लागले हांकां बरो मार दिवया, आनी तांकां बरो पेटले. पेटूंकूच ना, तांकां बोनकोणींतूय घातले, आनी बोनकोणींत घातल्या उपरांत बेश्टे धरूंक ना, सांकळींनी बांदून तांकां दवरले. आतां कित्या पासत जेजूचें बरें उतर ते परगडटाले, जेजूची शिकवण दिताली ताका लागून. आनी ते रावले थंयसर मध्यानीर पर्यंत ते मागणें करून गायनां कोत्ताले. आनी तेन्ना कितें जालें, पवित्र आत्म्यान येवन सगळें थंयसरलें बदल्लें. एक भुंयकाप जाली, सगळें हाल्लें, दारां उकडलीं, तांच्यो सांकळ्यो पडल्यो, ही एक मिलाक जाली. आनी हे भशेन बाकीचे पळय कैदी आसलेले ते पडून गेले, पूण हे थंयसरूच रावले. तो हाचो अधिकारी आपलो जीव घेवंक सोदतालो, ताका ताणें थांबयलो. म्हणूंक लागले आमी हांगसरूच आसा, जीव घेनाकाय. तो येवन तांच्या पांयां पडलो आनी ताका मागीर हो बावडो मेळ्ळो. हें कशें जालें? पोत्तून पवित्र आत्म्यान ताचेंय काळीज जेजूशी ओडून घेतलें आनी पावलून ताका ही बरी शिकवण दिली. कितें करूंक जाय? जेजूच्या नांवार तुजो विस्वास दवर, बावाड दवर, आनी तो तुका सगळें बाकीचें शिकयतलो. कित्याक ताचो पवित्र आत्मो तुका दितलो आनी तुजें जाणवाय ही वाडटली. आनी ती जाणवायेन कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें सगळें सांगतलो. हे भाशेन ते म्हणूंक लागले चल आमगेर यात तुमी, आनी तांकां जेवणाक धरले. पूण जेवणाच्या आदीं ताणें सगळ्यांनी बावतिजम घेतलो आनी ती सगळीं जाणां खुशालकायेन भरलीं. भयणीनो आनी भावनो, आमच्याय घोराब्यांत आमी जियेताना हे भाशेन आमकां अणभव घडलेले आसा. कितले पाटी निती पासत आमी वावुरता, कोणाक कितें बरें जावंक ना, आनी आमी असले स्थितीन निर्णय घेता तांकां कितें तरी करच्याक. असलो निर्णय घेतलो की ना, बाकीचे मागीर सगळे तुजेर कोंत्रू, तुका मागीर खूब त्रास दिवंक लागतात. पूण तूं कितें कोत्ताय, जेजूचेर पातयेवन मागणें कोत्ताय आनी तो मागीर आपली वाट तुका दाखयता, तांकांय दाखयता. आनी हे भाशेन फुडें वेतात आमी. पूण तरी पूण ते फाटल्यान लागतात, खूब त्रास आसता. पूण ह्या सगळ्या त्रासांतलो कशे भशेन आमकां ताणें निवारला तें तुमीच जाणात. तुमकां ते असले अणभव आसात. हे अदिकूय खोलायन आमी जिवोवच्याक कितें म्हणून करूंक जाय? आमी अदीक आनी अदीक ताका एकवटून रावंक जाय. आनी हें एकदम सोंपें, ताणेनूच आमकां सांगलां. ताची उतरां आमी बाळगून दवरया. हें म्हणणें तूं थोड्या जाणांक पटलेलें आसा, म्हाकाय खूब पटलेलें आसा की तो आमकां कितें सांगता, हांव तुमचें सोबें आसा, तुमी म्हजें सोबें रावात. हें कशें जाता? प्रत्येक सुस्कार घेता न्हय, तातूंत हो सुस्कार आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत बसता. सुस्कार भायर सोडटना आमचे भितर आहा तितलें सुस्कारांतल्यान भायर सोदता. कितलें सोंपें. तर सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. सुस्कार भायर सोडटना आमचें सगळें आहा तितलें जेजूचेर दवरया. आनी हे भाशेन सगळें ताचेर दवरलें की ना, तो तें नितळ निर्मळ करून बरें पळय तें आमकां बरें करून दिता, वायट आहा तें काडटा आनी आपलें बरेंपण आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरून काडटा. जशे भशेन एक हांडी आमी उदकांतल्यान साबू लावन धुता आनी नितळ जाता, तेच भशेन सुस्कारांतल्यान आनी जेजूच्या नांवांतल्यान आमी नितळ निर्मळ जातले. 5 मिनट लागता एका हांडयेक आमी साफ करच्या. त्याच प्रमाणे 5 मिनट लागता आमचें सगळें भितरलें कूड मन आनी आत्मो म्हणजे काळीज सगळें नितळ जावच्याक आनी जेजूच्या आत्म्यांत बरोवन येवच्याक आनी ताचे सोबें आमची आख्खी रात सादच्याक. हे भाशेन 5 मिनट न्हिदच्या आदीं करशात तर आख्खी रात मागण्याची जातली. सकाळीं उठली की ना ताका एकवटून उठात. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून बरोवन आयली, सगळें ताचेर दवरात. आतां
रातची आमी जेन्ना मागणें कोत्ता हे भाशेन तेन्ना आख्ख्या दिसाचे सगळे पळय अणभव आसा चिंतना भावना ती सगळी नितळ निर्मळ जाता. पूण रातीक कितें जालेलें आसा फकत जेजू बरोबर आमी वेळ चाललेलो आसा आनी तितलेंच न्हय जें खोलायेन आमचे भितर आहा तें सगळें उपरासून वयर येतलें आनी तें जेजू काडून व्हरतलो आनी आमकां भितरल्यान थाऱ्यार हाडटलो. सकाळीं उठलीं की ना आमी नितळ निर्मळ आसा. ताका एकवटून रावलीं की ना येताचे गोठायेन आमी आख्खो दीस सारतले आनी कांयच आमकां लागचें ना. कितेंय आयलें रोखडेंच आमी जेजू सवें दवरून तातूंतली आमी मोकळीं जातलीं. पूण तें सोंपें न्हय कित्याक जेन्ना देंवचार ह्या संवसाराचो अधिकारी येता तेन्ना तो आमकां सारको हालयता धुलयता. पूण त्या वेळार कितेंय जावं पोत्तून ताका एकवटून रावया आनी तो आमकां शांतीन बसतलो बोगसूंक आमकां कुळपा दितलो आनी सगळें फुडें व्हरूंक तो आमकां घोठाय दितलो. भयणीन भावनो हे भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान घडलें. तो केन्नाच भियेनासलेलो. आख्खी रातभर तो मागण्यान सादतालो आनी ताका लागून ताच्या जिवितान इतली घोटाय आसलेली की आतां पर्यंत आमी ताची घोटाय देवा सरशी आसा ती अणभवता. सगळीं जाणां आमी आमचे हात अशें वणटीन दवरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर आहा तितलें भायर काडया, जेजूचेर दवरया आनी तो आमकां सुटका सोडवून दितलो. प्रत्येक सुस्कारांत आमी हे भाशेन रावल्या म्हणटोच आमी शांतीन बसतल्या. ताचे पोरजोळान आमी पोरजोळीत जावंक लागतल्या. ताच्या स्वतांत आमी सगळें बरेपणी पळोवंक लागतल्या. तो आमकां दिरान आनी आदारान बसतलो. आनी हे भाशेन आतां नितळ निर्मळ जावन आमी सगळीं आमची इंतेसां देवा मुखार मांडया. भितरल्यान आमी ती देवाचेर दवरलेलीं आसा ती पोत्तून दवरून आतां खोलायेन आमी हें मागणें आख्ख्या संवसारा पासत करया. कित्याक हें पॅन्डेमीक वायरसाक लागून जालेलें आसा हें बंद जावच्याक. हें बंद केन्ना जातलें तें कोणूच नको. पूण देव जाणो तर आमी देवा कडेन विनंती करया, सायबा तुजे येवजणे प्रमाणे सगळें घडोवन येवनी. सूर पुदेदारा आनी काकुस्तारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुंडायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फाव तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Con plemas rogot, tane posum camciat mea, ecvom corun Jesu boli, amcia calza cibet cotam, bapa manun gekane. Tuja manak somor pita. आमी तुका दिन वाचता आमच्या दारपणाक आमकां दिला तो दाखांचो बेकार आमी तुका मिळयता.
दाखवान दिलान मनशावच्या वावन केवतो आमकां आत्मीक नोंद जातलो ससनाचे ससनान म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान मागणी सोर पुदेदात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योद्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या उसोक्त सोयबांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरो ना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोठुया. Sumia Jesu ami undo kata ani ekashitle pieta title parti tu wojmowan Jesur ami tuże moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो
आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवा सोदून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. ह्या वेळार जीं मोत्तात, मेलिल्लीं आसात आनी मरणाचे तोणीर आसात, खूब पाटी एकसूरपणान तीं मोत्तात, तितल्यांचोय उगडास करया की तीं एकसुरीनान जेजू तांचे बरोबर आसा आनी आमची मागणी तांचे पासत आसात म्हणटोच जेजूक तीं एकवटोन ताचे सरशीं वचोंक आमी तांकां धीर आनी आदार जेजूच्या पवित्र आत्म्या सोबेन दिवया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन झुजे, बाग्योन दौरमदूत आनी सोर्व घालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर, बाग्योन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, बाग्योन झुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीन आनी भावनो, हजार पाटी आमी हे मागणें मोडलेलें आसा, पूण जितली आमी जेजू आमचे सगळे मागणें म्हणटा म्हणून ताका एकवटोन तर आमी म्हणीत जाल्यार आमकां कितलीशी कृपा मेवतली, बरेंपण फावो जातलें. एकदम पावरफूल हें मागणें, कित्याक आख्खो संवसार हें मागणें सगळो गत म्हणीत आसा, करीत आसा. तर आमी जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजूक एकवटोन सगळीं आमची ते आसा आमचे पासत आनी जाणें आमकां मागण्यांची विनंती केल्ली आसा तांचे पासत आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना,
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी फकत ओत्मीकपणी आतां शेवंक जाता, तर हे मागणें म्हणून आमी ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Sankta, skiljan kan där, moche vår vi, bitor salär, cornuit oss av, zatlo salvar, sorotaka, subamudar, Teu Davis vasodans ducer, Omashilya gomnia Jesu, ekat sinado vorsomo. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. सर्वेस्परा आमचे बापा, आमची सोणवण समारंभून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यात आनी तुवें पोत्तून आमकां तींच देणी बदलून पुनोज्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताक सोलोमाती आमकां पावोवंक हें आमचें मागणें आयकून घे. तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. भयणीनो आनी भावनो, दर दिसा तुमी ह्या मिसान वांटो घेतात. देवाक हांव वाखाणटा कित्याक तुमचो मोग सायबाचेर आसा. भगवान फ्रांसीस शावेर आमचे पासून मागता म्हणून आमकां ही खात्री आसा, कित्याक ताणें आमकां जेजूची वळख दिलेली आसा आनी दीत आसा. तो तुमची जी मागणी आसा तितली मनांत धरून तुमकां सगलें तें बरेंपण फाव करच्याक हो आशिर्वाद आतां आमी सगळीं जाणां घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत आंकवार मारयेक फ्रांसीस पाप सायबाचें मागणें. तुजे राखणे खाल आमचो आसरो घेता देवाचे भाग्यवंत माय. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टांक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्यवंत आंकवार मारये, दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदन कोत्तोल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पसरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडोना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर
आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकश्ट सोंपोवंक आनी बोरवांचो आनी शांती नव्यान उदोवंक देवा आमच्या काकलुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पोट्टेल्ल्यांच्या आनी मरोन गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळोवंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन बरोवंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या देवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बोळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांक आनी गवळे कुसक्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावंक सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या यादनिकांक तूं लागीं राव. बाग्यो दांकवारी हे पिडेचे जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोळार वावर कोत्तेल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शाती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मजत दिवं शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव बाग्योंत मारये झुजाचीं हात्यारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूंचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमचीं अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां भावार्थांत मजबूत, सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये कोश्टवंतल्यांचे बुजवणे तळमळतल्या तुज्या सगल्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेंत तारुणांची आनी बोरवॅशाची खुणां कशी तूं पडजोळटाय तर आमी तुका शरणां येता. एकोणवाळे मोगाळ आनी दुबलो बांकवार मारये. आमेन. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेची पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर्व दत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा.
आब्रामांक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. Bavart natoi, bavart varta, viswas natoi, viswas peta, shene kalis mogan sorta, tu kalagun no prov mahi. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्ट पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.